Kya buktin somnya Gayon korun yeta Viswas korun yeta Bapa mukar yeta Agnan sotan Bapa Pusung ketau tukar Agnan sotan Bapa Pusung ketau tukar बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयज आमी सांत आलेसाच्या 4थ्या नोवेनांत आसा. भुरग्याक जल्माक हाडून आनी वाडून गोराब्याक मोगाचो संतोश हो विशय आमी नियाळटल्या. जिवीत आमकां सगल्यांक एक देवाचें मोलादीक देणें. लोगणीक जिवितान भुरग्याक जल्माक हाडप हें खेरीत देवाचें देणें. घोव बायलेच्या एकवटा वरवीं भुरगें जल्मा येता. आवय आपल्या कुशव्यान भुरगें रचोन येता तेन्ना मोगान तिचो सांबाळ करून ह्या संवसाराक ताका उजवाड दाखयता तेन्ना देवाच्या आज्ञांक ती पाळो दिता. तर भुरग्याक मोगान जल्मांत हाडून तांकां देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान वाडून घोराब्यांत संतोश हाडूंक दर एका कुटुंबान आवय बापायक सांत आलेसाचे मोजतीन बापाचो आदार ह्या मिसाच्या बलिदानान मागुया. साम्युएलाच्या पयल्या पुस्तका वेले वाचप. आना गोरबेस्त जाली आनी एका पुताक तिणें जल्म दिलो आनी ताका सामुएल म्हूण नांव दिलें. कित्याक हांवें ताका सर्वेस्परा कडचो मागून घेतलो अशें तिणें म्हळें. एका वर्सा उपरांत तिचो घोव एल्काना सगल्या आपल्या कुटुंबा बरोबर सर्वेस्पराक आपलो वर्साचो योद्न भेटोवंक आनी आपली आंगवण पाळूंक नव्यान सोडून गेलो. पूण आना गेली ना. तिणें आपल्या घोवाक म्हळें, भुरग्याचें दूद तोडचे आदीं हांव वेचिना. उपरांत हांव ताका घेवन वेतोलीं आनी सर्वेस्पराक भेटयतलीं आनी तो सदां काळ थंयच रावतलो. साम्युएलाचें दूद तोडल्या उपरांत आनान आपणा बरोबर 3 वर्सांचो पाडकुलो, एक मापभर पीठ आनी बाटली भर दाका रोस घेवन ताका शिळो गांवांत सर्वेस्पराच्या मंदिरांत व्हेलो. भुरगो अजून धाकटुलोच आसलो. तांणी पाडकुल्याक मारलो आनी आवयन भुरग्याक एलीशीं व्हेलो. तिणें म्हळें, सायबा, सर्वेस्परा कडेन प्रार्थना करीत तुजेशी आसली ती बायल हांवूच म्हूण सोपूत घेवन सांगतां. हांव मागतालीं तो होच भुरगो आनी हांवें मागलोलें तें सर्वेस्परान म्हाका फावो केलें. ताचें सगलें जिवीत हांव आतां सर्वेस्पराचेच आदीन करतां आनी ताका सर्वेस्पराचे सेवेक थंयच दवरून ती गेली. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, तुज्या घरांत रावता ते मनीस कितले बागी. सगळीं म्हणया, तुज्या घरांत रावता ते मनीस कितले बागी. सर्वेस्परा दोलबारांच्या देवा, तुज्या मंदिराचो कितलो हांव मोग कोत्तां. सर्वेस्पराच्या आंगण्यांत रिगोवंक म्हजो आत्मो आवडेता ओतरेकता. म्हजें कालीज आनी सगळें आंग म्हजें जिव्या देवाक आनंदान उलासता. जबाब,
तुज्या घरांत रावतात ते मनीस कितले बागी. तुज्या घरांत रावतात ते मनीस कितले बागी. दीस रात ते तुजी वाखाणणी करीत आसात. जी कोण तुज्या आदना शिवान दोंगराची वाट दोरेची आशा काळजान बागलूनच आसात ती खरेंच बागी. जबाब तुज्या घरांत रावतात ते मनीस कितले बागी. दोलबारांच्या सर्वेस्परा म्हजे मागणे आयक. जॅकोबाच्या देवा म्हजे विनवणेक कान दी. आमचे नोदोर घाल देवा, आमची राखण कर. तुवें मागलेल्या बोलेपणान सांबाळ. जबाब तुज्या घरांत रावतात ते मनीस कितले बागी. उद्गार क्रिस्ताची शांती तुमच्या काळजांनी राज करूं. क्रिस्ताचे शिकवणेन तुमी गिरेस जावं. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसू. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजूचो आवय बापूय वर्साच्या वर्सा पास्काचे परबेक जेरुसलेम वेतालो. आनी तो 12 वर्सांचो जालो तेन्ना ती परबेक सदांचे भाशेन जेरुसलेम गेली. आनी परबेचे दीस सोल्ले उपरांत परतून येताली तेन्ना आवय बापायक कळो नासतना भुरगो जेजू जेरुसलेमांत पाटी रावलो. पूण तो वाटेच्या सांगात्या बरोबर आसतलो म्हूण समजून ती एका दिसाची वाट चलून आयली. आनी सोयऱ्या दायऱ्या आनी वळखीच्या लोकां मदें तांणी ताका सोदलो. तो मेळो ना जातोच ताका सोदीत सोदीत परतून जेरुसलेम गेली. आनी 3 दिसां उपरांत शास्त्र्यां मदें बसून तांचे आयकून आनी तांकां विचार करून आसलो तसो मेळ्ळो. ताचे आयकताले तांकां समेस्तांक ताच्या गिन्यानाचे आनी ताच्या जबाबांचे मोठे अजाप दिसले. ताका थंय पळोवन ती अजाप जाली आनी ताची आवयन ताका म्हणलें, पुता, तुवें आमकां अशें कित्याक म्हूण केलें? पळय, खोंती हुस्के काडून तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदूंक भोंवल्या. आनी ताणें तांकां म्हणलें, तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदताल्यात? तर म्हज्या बापाच्या घरांत हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नोकडो आसल्यात. पूण तो उलयलो तें तांकां समजलें ना. आनी तांचे बरोबर तो नाजारेताक गेलो आनी तांकां खालतो रावलो. ताची आवय हें सगलें आपल्या काळजान सांबाळून दवरताली. आनी जेजू जाणवायेन, पिरायेन आनी कुरपेन देवा आनी मनशां मुखार वाडत वेतालो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणीनो, कालचे 3 दीस तुमी तुमची तयारी सुरू केल्या तुमचे हे परबेक. आनी आयच्या दिसा आमचो विशय जावन आसा भुरग्याच्या देण्यांक जल्मान धाडून उक्ती रावूंक आनी तांकां क्रिस्ती शिकोवणे प्रमाणे वाडोवंक. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयची शिकोवण आमच्या पाप फ्रांसीस आमकां शिकोवण दिता तातूंत आनी देवाच्या उतराचेर आनी पवित्र सभेच्या सगळे आमी शिकोवण मनान धरून हें धाकटुलें उलोवप ओ धाकटुलें देवाच्या उतराची परगटणी आज तुमचे मुखार आमी दवरता.
बाबा बुडीनो जायते पावट लग्नाक येतात तेन्ना आमी प्रश्न विचारता, अरे बाबा तूं काजार कित्याक जाताय? तांचे विविध दुसरे भासांचे तांचे जाबाब आसतात. एकल्याक हांवें विचारले, बाबा तूं काजार कित्याक जाताय? तो म्हणूंक लागलो, माय जाणटी जाल्या म्हणून आपूण काजार जाता. अरे बाबा, माय जाणटी जाल्यार काजार जावप म्हाका कांय सोयरीगत गमूंक ना. म्हणूंक सोदतालो माय जाणटी जाल्या म्हणटकूच तो बायलेक हाडटा, सुनेक हाडटा, मायची कितें करपाक, सेवा चाकरी करपाक. म्हाका दिसता तशें चाकर हाडल्यार बरो न्हू, कोणूय कामदार हाडल्यार एकदम बरें, पूण बायल न्हय. मागीर जायते फावट विचारता, आवय बापूय येतात, बाबा फादर हांव भुरग्याक लग्न करूंक सोदतां, काजार जाता भुरगो, कित्याक लग्न करूंक सोदताय? आनी ती म्हणटात, फादर सारको मस्ती, तो बरोच पियेता बेबदो, आनी ताका लागून आमी काजार करता, सुदरलो बा जाल्यार न्हू, सुदरत बा म्हणून आमी काजार जावंक कोत्ता. आतां ती ब्रीड ना सुनांची. आदी सुनप ती ब्रीड आसताली, ती काबार ती. कोण पियेतालो तेका आदी काजार कोत्ताले, मागीर बायल सुधरायताली. ते आतां ना ती ब्रीड. आतां घोव बी आतां जाल्यार बायलूय दोबरात पियेता पळय, तोली घोडी मेळूंक शकता न्ही, डेंजरस. म्हणटकूच पूण मुख्य कारण आमी लग्न जिवितान भितर सरता उबो करून आमच्या क्रिस्ती शिकोवणे प्रमाणे ते जावन आसा, पयले सुवातेर एकामेकाचो मोग करूंक, एकामेकाचो सांगात जिवीतभर सारूंक. आनी दुसरें कारण मोगच्या भाव भयणांनो, तें म्हणल्यार भुरग्याच्या धेड्यांक जिविताक उक्ती रावंक. द प्रायमरी पर्पज ऑफ गेटिंग मॅरीड इन द कॅथलिक टिचींग इज द वेल-बीइंग ऑफ द स्पाउसीस. And the second most important purpose of getting married is a procreation, an upbringing of children. म्हणटकूच जेन्ना कोणूय लग्न जिवितान एक वाडलेलो दादलो आनी बायल भितर सरतात, तेन्ना एकामेकाच्या सांगाताक, एकामेकाच्या मोगाक थीर विस्वाशी रावूंक. आनी दुसरें कारण म्हणल्यार भुरग्यांक जिविताक, भुरग्याच्या जिविताक उक्ती रावूंक. आनी ह्याच खातीर मोगेच्या भाव भयणांनो, पवित्र सभा आमकां घोडयेचे घोडये. आनी भोव करून आमच्याय गोंयांत आज आमी परत एक नदर मारूंक गरज. भोव करून आमच्या कशे भाशेन आमी भुरग्याच्या जिविताक उक्ती आसा पळय ती. आज जरी तर आमी सेन्सस काडलो आमच्या गोंयांत, आमचे कॅथोलीक समुदायाचो, कॅथोलीक कम्युनिटी, एक दुर्दैवाची खबर म्हणल्यार आमी इकॉनॉमिकली एकदम बरी आसा. दुडवांनी आमी एकदम बरी आसा. आमी जायती उदरगत केल्ली आसा दुडवांचे बाबतींत. आमचें इकॉनॉमीक सुदारप इतलें जालां की जें कितें 10 वर्सां आशिल्लें तें आतां ना. आमी जायती वाडल्या. पूण मोगेच्या भाव भयणांनो, भुरग्यांचे बाबतींत आमी जायती देंवल्या, जायती देंवल्या. आनी अशें मोगेच्या भाव भयणांनो, हो आमचो कॅथोलीक समुदाय आमच्याच गोंयांत कितलो उणो जायत गेल्लो आमी पळयता. आमी पयस वचूंक नाका, आमच्याच घराब्यान आमी पळोवया. आमच्या घराब्यान आमी कितलीं भुरगीं आसलीं आनी आतां आमच्या भुरग्यांक कितलीं भुरगीं आसात ती पळयली जाल्यार हो आंकडो देंवत आसा. एका वदान जरी तर आमी प्रोग्रेस करता, जायत्या भासांनी प्रोग्रेस करता, जाल्यार दुसऱ्या वदान भोव करून भुरग्याच्या जिविताच्या देण्याच्या बाबतींत आमी मोगेच्या भाव भयणांनो, आमची दारां, आमचे सगळे मनशापणाचे, आमची काळजाची दारां भुरग्याच्या जिविताक आमी बंद केलेलीं आसात. आमकां अशें मेळटा, पाप साहेब फ्रांसीस म्हणटा, आवय बापायनी एक मनान दवरचें, कित्याक दर एक आवय बापूय आपणाच्या भुरग्यांक तांच्या आकारणींत एक म्हत्वाचे हातयार जावन आसा. बाबा भयणीनो, आज भुरग्यांक जल्माक हाडूंक आनी तांची आकारणी करूंक पयले आनी वयले सुवातेर आवय बापायची जबाबदारी. कित्याक मोगेच्या भावा भयणीनो, जी आवय बापूय आपणाच्या भुरग्यांक शिस्त दितात, जी आवय बापूय आपणाच्या भुरग्यांक ल्हान ल्हान जिविताचे धडे शिकयतात, ते तांच्या जिवितांत सदांच उरतात. आमी म्हणटा, जो कोण वेदीक चुकता तो भावांक चुकता, जो भावांक चुकता तो गांवांक चुकता, आनी जो कोण गांवांक चुकता तो देवाक चुकता. वेदीक चुकोना जावच्याक आज आवय बापायक जबाबदारी आसा. आज आमचे लागीं सगळीं आसा, पूण एक एक पावट आमचे लागीं भुरगीं आसून आमची भुरगीं नाच.
आज आमचे लागीं मोगाच्या बाबड्यान भुरग्यांक दिवपाक सगलें आसा, पूण भुरग्यांक आमच्या मोग दिवपाक आमचे लागीं जायना. आनी ह्याच खातीर भुरग्याचे देख, भुरग्याची रीत रवीस, भुरग्याक कशें वाडोवचे ते आवय बापायन गंभीरपणान मनान घेवंक जाय. लग्न जिवितांत जेन्ना हो तरणाटो चेडो आनी तरणाटे चेडू येता तेन्ना याज्ञिक मुणयारी ताका एक प्रश्न करता. तो जबरसो आमी आयकना त्या दिसा काजारा दीस, कित्याक आमी जायत्या वस्तूंनी गुल जाल्ली आसता. तिसरो प्रश्न विचारता आनी ह्या तिसऱ्या प्रश्नान म्हणटा पाद्री ओर मुणयारी म्हणटा, तूं देवाच्या हातांतली भुरगीं घेतलोय आनी तांकां क्रिस्ती शिकोवणे पोरमोणे वाडूंक तूं तयार आसाय. आनी तुमी जबाब दितात, लग्न जातली जबाब दितात, ओय हांव आसा. ते मोगाच्या भाव बुड्यान भुरग्यांक जल्माक हाडप आनी क्रिस्ती मुल्यांनी तांकां वयर काडप आमकां सगल्यांक बावतीस घेतलेल्यांक एक जबाबदारी आनी कायदो जाता. आनी ह्याच खातीर आतांचो पाप साहेब एक खेरीत भाशेन आम्हा सर्वां लागीं मागता, तूं कसो चलताय, तूं कशें जिवीत जियेताय आवय बापायक हाचेर शिती दवर. बाबा बुड्यानो एक बरें दिसता, ह्या दिसांनी एक बरो ट्रेंड चल्लेलो आसा आमच्या क्रिस्ती आवया मदें. जें कितें आवय न्हेसता तेंच धाकल्या भुरग्याक न्हेसयतात, सेम कलर मॅचींग कोत्ताय ती. पूण मोगेच्या भाव बुड्यानो जशें फुडलें जोत तशें पाटलें जोत आमी म्हणटा. जरी तर आवयच सजमुया फुलगडी जाली जाल्यार भुरगे कित्याक फुलगडे जावचे ना? जरी तर आवय 4 वर्सांच्या भुरग्याक येदेशें न्हेसून मार मोर्याद नासतना न्हेसून इगोर्जेन हाडटा जाल्यार भुरगे वाडटा तेन्ना कित्याक मान मोर्यादीन न्हेसतले? ह्यो मोगाच्या बाबा बुड्यानो ल्हान ल्हान साद्यो सुद्यो घडण्यो आमच्या जिविताच्यो आमच्या भुरग्यांचेर प्रभाव दितात. आमी थंयसर पळयता ते स्लायडीचेर काय बरे पिक्चर आसा. माय आपणाची मेकअप करता आनी भुरगे तेच भाशेन करता, बापूय हाड काडटा आनी भुरगोय तेच करता. म्हणजे दुसऱ्या उतरांनी जे आमी उलयता, जे आमी करता ते मोगाच्या बाबा बुड्यानो भुरगीं आपणाच्या हातान आनी आपणाच्या काडसा मनान ओडून घेतात. आमचे सायकोलॉजिस्ट मन शिकोवपी म्हणटात, द माइंड ऑफ द चायल्ड इज लायक अ टाबुला राजा, ब्लॅक बोर्ड. आनी जेन्ना ब्लॅक बोर्डाचेर मोगाच्या भाव बुड्यानो आमी बरयता ताचेर इम्प्रेशन जाता आनी हें इम्प्रेशन मोगाच्या भाव बुड्यानो भुरग्यां लागीं सदांच उरता. सायंटिस्ट म्हणटात, सायकोलॉजिस्ट म्हणटात, पयलीं 5 वर्सां भुरग्याची एकदम म्हत्वाची. आनी जें कितें ह्या पयल्या 5 वर्सांनी भुरगें कितें शिकता तें ताच्या जिवितांत सदांच उरता, सदांच ताच्या जिवितांत उरता. आज मोगाच्या भावा बुड्यानो आमच्या इस्कॉलांनी आमचे कावन्सिलर्स आसात, ते येतात आनी कावन्सील करतात भुरग्यांक. जरी तर भुरग्यांचे जरी तर आमी इतिहास काडलो तांच्या प्रश्नाचो, ह्या प्रश्नाच्या इतिहासाक मोगाच्या भाव बुड्यानो तांच्या प्रश्नाचे मूळ आनी पाडां तांच्या भुरग्यापणार आसात. 80% तांची मुळां आनी पाडां तांच्या भुरग्यापणार आसात. कशे भाशेन तांच्यांनी आपणाचें भुरगेपण सारलां पळय तें, कसले तांकां शिकप मेवलां, कसले तांकां मूल्य मेळ्ळ्यांत हाचेर थारलेलें आसा. आनी ह्याच खातीर मोगाच्या भाव बुड्यानो आवय बापायची एक व्हडांतली व्हड जबाबदारी. हांव कशें उलयतां, हांव कसो वागतां, म्हज्या भुरग्यांक हांव कसली देख जाता. म्हजो बापूय चोर जाल्यार हांवूय चोरूच जातलो, म्हजो बापूय मान मर्यादीचो जाल्यार हांवूय बरो मान मर्यादीचो जातलो. जायते पावटी मोगाच्या भाव बुड्यानो आमकां म्हणटाच न्हय, बाबा तूं सारको माय भाशेन दिसताय, कोणी म्हणटा तूं सारको पाय भाशेन दिसताय, आमकां म्हणटा तूं सारको माय भाशेन चलताय भोंवताय, तुजें सारकें वागप. ताका पयलां मगो तें सारकें माय भाशेन, ताका पयलाय मरे सारको बापाय भाशेन. भाव बुड्यानो कित्याक आमी न्हूच आमचो रूपकार पूण आमचो कॅरेक्टर, आमची व्यक्ती आमी आमच्या आवय बापाय कडल्यान घेता. वी नॉट ओन्ली इनहेरिट genetically the biological genes from our parents, but we also imbibe our character from our parents. आमी आरशान पळयता तेन्ना आमकांच आमी म्हणटा न्हू, म्हजें नाक माय भाशेन, म्हजें गाल पाय भाशेन, म्हजें केंस आनी कोणा भाशेन आमकां दिसता न्हू. आनी जेन्ना आमकां कोणूय म्हणटात न्ही, भाई बाबा तूं सारको माय भाशेन दिसता, या तूं उलयता आसतना सारको तुज्या पाय भाशेन,
आमकां बरें दिसता आनी बरें दिसूंक जाय. पूण जेन्ना कोणूय आमकां म्हणटा अरे तो सारको शेजान्नी भशेन दिसता जाल्यार सगळें चेंज जालें न्ही, सगळो इतिहास बदलता. म्हणटकच पयलें शिकप आयच्या दिसाचें आमच्या भुरग्यां सवे आमी कितें उलयता कितें करता हें एकदम गरजेचें. हांव सिमनार निवासान आसलेलो दुलेरान आनी थंयसर 11th आनी 12th भुरगे आसलेले. फादर पिटर आसा तुमचो, तेन्ना फादर पिटर 12th आसलेलो. हांव थंयसर निवासान आसलेलो आनी फादर पियो म्हणून आसलेलो हिंगा पातकूर. आमी दोगूय बाराबर आसलेले. हांव सकाळचो नुस्तें हाडूंक येतालो केन्नाय बाजारांत नुस्तें हाडूंक. आनी पावसाचे दीस तुमी जाणात भुरग्यांक सिमनारिस्तांक पावसाचे दीस हांव एक दीस मोडये कालसांव घालून गेलो आनी हांवें थिंगा बरे बांगडे पयले, पांटुल्यान बरे बांगडे पयले. आनी थिंगासर एक बायल आसलेली आमची क्रिस्तांव 3 तोरी कोंतां आहली, 3 आनी भांगाराचे एक कोंत आहलेले तिच्या गोमट्यान. हांवें म्हणलें बाई ते हाचे कितले काय म्हटले कित्याचे ते आमच्या बांगड्यांचे. तेणें म्हाका एक प्रायस सांगलो. मागीर हांवें ताका विचारलें मोव बा जावंक ना म्हगे काय म्हणलें हांवें. तिणें म्हाका पाद्री म्हणून वळखूंक ना. मोव जावंक ना म्हणिना फुडल्या उतराक तिणें पळय म्हाका एक गांथून दिली. खंयच्या उतरांची ती सांगिना. आनी हांव सारको शॉक. 3 बेती ना 3 कोंतां हांवें तेच्या गोमट्यान. हांवें फकत म्हणलेलें मोव बा जावंक ना म्हगे काय म्हणून. गे म्हजे माय शेवट ना तांकां. ओरोम आसलोलो शेवट ना त्या उतरांक. लादाई न्ही व्हडली. मागीर हांव चिंतालो ही बायल ही आमची भयण घरा वेतेली आनी हीच उतरां उलयतली घरा कडेन. दीस इज अ कॉमन लँग्वेज. आनी हीच उतरां ताची नात ओ नातू ओ ताचो चेडो ना चेडू तेंय घेतली आनी तांच्याय तोंडान तीच उतरां मेळटली. जशें बी तशें बात. म्हणटकच जें कितें आमकां बाब साहेब सांगूंक सोदता ताका म्हत्व आसा. आमी चतूर रावूंक जाय आनी ह्याच खातीर आमच्या भुरग्यांची आकारणी आमी एकदम बरे भशेन करूंक जाय. आमी पयले जबाबदारी म्हूण आमकांच उगडास कोत्ता. Where are our children? Families cannot help but places of support, guidance and आमी हो प्रश्न आमी करूंकूच जाय. मोगाच्या भाव फुडें न्हू. अकाउंटेबिलिटी फ्रॉम आवर चिल्ड्रन. आमच्या भुरग्यां कडल्यान मोगाच्या भावा फुडें न्हू आमी कितें तांकां दुडू दिता तेन्ना आमी तांची जबाबदारी तांचे कडल्यान घेवंकूच जाय. ही तांकां मूल्य आमी शिकोवंक जाय मोगाच्या भावा फुडें न्हू. दिवच्या फाराक दिवंक जायना. हांव एकल्या दोतोराक आनी ताची बायलूय दोतोर आनी तांचे भुरगे आतां 11th पावल्ले आसात. 2 जाण भुरगे तांगेर आजून टीव्ही ना. आनी तांच्यांनी आपणाच्या भुरग्यांक शिकोवन दिल्या कित्याक पसत ना पळय ती. कित्याक पसत ना पळय ती. दर दिसा 8 वरांचेर ती तेर्स करतात बराबर सगळी फामिली एकठांय येवन. दुबावीन शिकपाक दोगूय भुरगीं हुशार. दुबावीन ह्या आवय बापायन आपणाचे जाणवायेन आनी भावार्थान तांकां काय बरे भशेन वाडयता. घडोना करूंक जायना जाता. मोगाच्या बाबा भयणीनो आमची भुरगीं खंय आसात? आमच्या घरांत आसात पूण ती खंय पावल्यांत हाचेर व्हड प्रश्न आसा. आमची भुरगीं कितें जातली हाचो फुडार करचे पयलीं फुडाराचो प्रश्न करचे पयलीं बाबा भयणीनो आमची भुरगीं खंय आसात? कोण तांचे इश्ट? कोणा बरोबर भोंवतात? Tell me what book you are reading and I will tell you who you will become. Tell me who are your friends and I will tell you what your future will be. म्हाका सांग तूं कसलो बूक वाचताय तो आनी हांव तुका सांगता तूं कोण जातलोय पळय तो. म्हाका सांग तूं कोण तुजे इश्ट तूं कोणा बरोबर भोंवताय आनी हांव तुका सांगता तुजो फुडार कितें जातलो पळय तो. भाऊ भयणीनो हांव 2 म्हयन्यान एकदां जेलींत वेता म्हणल्यार विजिटाक वेता आनी थंयसर म्हाका जायते आमचे तरणाटे मेळटात. आनी जरी तर तांची वासपूस केली जाल्यार मोगाच्या भाव भयणानो ते थंयसर आसात ताचे मुडां आनी पाडां घोराब्यान आनी तांचे इश्टागोतीक आसात. इश्टागोतीक आसात ना तर मुडां आनी पाडां तांची घोराब्यांत आसात. एकलो थंयसर भुरगो आसा चुरचुरे दिसतात म्हाका ताचे पळोवन. हो भुरगो मोगाच्या भाव भयणीनो
आपणाच्या फ्रेंडा बरोबर नरकासूर पडोवपाक गेल्लो. ताचो फ्रेंड क्रिस्तांव आनी ताचो फ्रेंड क्रिस्तांव ताका एक गर्लफ्रेंड आहली आनी ते गर्लफ्रेंडाक तो ट्राय आनीक कोण एकलो ट्राय करतालो. ताका लागून हाणें ताका व्हेलो, मातशें कितें दिलें पिवंक, ताका खबर पर्यंत पिवला म्हणून नरकासूर पळयत गेल्ले आसतना ताणें पयलो ताचो दुस्मान आहा पळय तो, आतां क्रिस्तांवाचो दुस्मान आहा पळय तो, आनी ताणें कितें केलें, काडलो आनी ताका सुरी दिली ताच्या हातांत. पयलो ताच्या बायकाचेर ताणें ते रॉड, आयर्न रॉड उडयलो, ताका सोकला उडयलो आनी ताका मारलो. भाव भयणीनो, अनफॉर्च्युनेटली थंयसर CCTVचे आहली कवरेज वोद मेळ्ळो. ताच्या भयणांनी ह्या क्रिस्तांव आमचो भुरगो आहलो पळय, एक्चुली ताची दुस्मान काय आसलेली. ताका कितें करून दुबयसान ताका आनीक खंय व्हेलो, तो दुसऱ्या परदेसांत आसा आनी हो भुरगो लायफ इम्प्रिजनमेंट, लायफ इम्प्रिजनमेंट. ताका कसलीच दुस्मान काय ना, कसलीच दुस्मान काय ना, जाका ताणें मारला ता कोडे. आनी बरी फामिलींतलो, शिकलेली फामिलींतलो. ताची आवय, हांव हे आवयक 2 म्हयन्यांनी एकदां विजीट करता आनी ती उमऱ्याचेर बसून रावता, हांव केन्ना येतलो काय म्हणून. हिंदू ती, एकलोच पूत. बाबा भयणीनो, आमची भुरगीं कोणा बरोबर भोंवतात, कोण तांचे इश्ट, कितें तांची आवड, हाचेर वासपूस करूंक जाय. आमकां उगडास आसा, आमी इस्कॉलाक वेताल्यो तेन्ना आमकां 1 रुपया मेवतालो आनी 1 रुपयान 2 दीस काडूंक जाय आसलेले. एक दीस 3 रुपया चुकोन मेळ्ळेले जाल्यार आमी कोंत दिवंक जाय आसलेले. अकाउंटेबिलिटी, कित्याक आमी जोडिनाव, भुरगीं जोडिनात म्हणटकूच जबाबदारी कशें मोडल्यात पळय ते. आयज आमचे लागीं खूब दुडू आसा, आमी जाय ते आमच्या भुरग्यांक दिता पूण केन्नाच विचारिना कित्याक मोडले गो बाय, कित्याक मोडले रे बाबा, ही वस्त तुका खंयच्यान आयली रे बाय, बाबा ही वस्त तुवें खंयच्यान हाडली, ही सगली वस्त. Parents need to consider what they want from their children. आज भुरग्यांक म्हज्या भाव भयणीनो 3 वर्सांचे पर्यंत ना, फर्स्ट बर्थड्याक पर्यंत आमी गान दिता. गिफ्ट कितें दिता? गान दिता. 2 months बॅक रशियाक जाणा आमी कितें घडलें पळय, तो भुरगो, तरणाटो भुरगो, 11 years old भुरगो गेम्स खेळटालो. खंयच्यो गेम्स खेळटालो? व्हिडिओ गेम्स, फायरिंगाच्यो, झगडपाच्यो. आनी ताच्या आवय बापायच्या ड्रॉवरान, बेडा कुशीक ड्रॉवरान तिनं हें आहलें, पिस्टल आहलें. ह्या भुरग्यान कितें केलें, रातचो गेम खेळले जाल्या उपरांत ताचें मन सारकें हातून फारान भरलेली आनी ताणें कितें केलें, तो गेलो, रातचो मामा धाडाचो दार उगडलें, बेडरुमाचें ड्रॉवर काडलें आनी दोगांयकूय शूट करून मारली. आयज अमेरिका ह्यो व्हडलो देश, पावरफूल कंट्री, इतले तेजवोन तांची सगल्याकून भिरांत भायले कोणाची ना, तांकां भिरांत फकत भितरल्यांची आहा, भोव करून तांच्याच भुरग्यांची आसा. कित्याक कोणूय खंयच्याय वेळार इस्कॉलान भितर सरूंक सोदता, शकता आनी कर्र करून सगल्यांक मारूंक शकता. कित्याक म्हज्या भाव भयणीनो, आज आमची भुरगीं ल्हानपणार थावन 5-6 वर्सांची असल्यो गेमी खेळटाय आनी आमी पेरंट्स कांय पळयना, नो मॉनिटरींग. हांव एके फिरगोचेर नासलो, सांजेच्या 7 वरांचे, अरे मार रे ताका, वयल्यान आयलो, मार रे ताका, मार वय, हाडल्या येयलो, मार रे ताका. हांव म्हणटा कितें कोत्ताय काय, पाबजी काय कितें येवताले ते आनी ग्रूप करून खेळटाय आनी केसो गेमू, एकामेकाक मारपाचे, जिते मारपाचे, रगत काडपाचे, तेंगे लँग्वेजूच ती जाल्या. आमच्या भुरग्यापणार हाचे रगत काड, ताचे रगत काड केन्ना बाबा येवंक ना रे. आज जरी तर भुरग्यांचे मायंड, तांचे मन इतले आमी कुसयता आनी आज पर्यंत भाव भयणीनो आमी पळयता, आवय बापूय पळयतात, सिरियलां पळयतात, वय की ना. आनी सिरियलांचेर एकली बायल 2 जाणां कडेन काजार जाता, एकलो दादलो 3 जाणां कडेन काजार जाता. कितलीं जाणां अनुपमा पळयनात? कोण केन्ना कोणा कडेन काजार जातलो देवाक खबर. आनी आमच्या भुरग्यांक घेवन आमी पळयता आनी भुरगीं वाडटात तेन्ना गोमो नासतना मोगेच्या भाव भयणीनो तांच्या मनान हें जाता, इट्स ओके टू हॅव 2 वायफ्स, इट्स ओके टू हॅव 2 हजबंड्स.
ह्याच खातीर मोगेशा भाव भयणांनो, इलेक्ट्रॉनिक डिवायसीस ओठांचे एंटरटेनमेंट कितें पळय तें. Do we seek to understand where our children are? Where is their soul today? तांचे आत्म्याचे आकारणी आमी करता काय? आयज भुरगीं हॅपी दिसतात, खुशाल दिसतात. आज भुरग्यांक ही खुशालकाय दिसता, तांचे मदें स्टील वॉटर्स रन डीप म्हणटा आमी. तांचे कितले भितर तांच्या काळजा मनान भरलेले आसा ते आमी कोण नकळोच. द वर्स्ट पार्ट हॅपन्स वेन द पेरंट्स आर सेपरेटेड. म्हज्या इस्कॉलांत हांवें एकले भुरगे पळयले. शी वॉज बबलिंग विथ लायफ. कितले उमेदीन ते आसलेले, कितले बरे शिकताले. खंयचोय क्वेश्चन विचार क्लासीन पयलो आन्सर सांगताले. शी वॉज बबलिंग विथ लायफ. अकस्मात आफ्टर द गणेश हॉलिडेज जाले उपरांत भुरगे शी वेन इन टू अ कॉयल. अरे भुरगे आन्सरूच करीन, आख्खो बांकाचेर तकली सोकला धरून रडटा. टिचरीन म्हाका सांगलें, हांवें आपयलें त्या भुरग्याक आनी आपयल्या उपरांत टिचरीन आपयल्या उपरांत म्हाका विचारलें, बाई कितें जालें? फादर, माय डाडा लेफ्ट अस म्हणूंक लागले. इज नो मोर विथ अस. आख्खे फ्युचर ताचे कॉलॅप्स्ड लायक अ पॅक ऑफ कार्ड्स. काबार. जायते पावटी आवय बापूय सजमतात. आमचो कायदो, आमचे जिविताचे धोरण म्हणल्यार भुरग्यांक वस्तू दिवच्यो, भुरग्यांक बरें बरें न्हेसूंक दिवचें, बरें बरें जेवूंक खावंक दिवचें. पूण तांचे डिसिप्लीन, तांचे शिकप वो तांचे आत्म्याची आकारणी इगोर्जेचें काम, इस्कॉलाचें काम. आनी असलें करता तेन्ना मोगेशा भाव भयणांनो, वी लूज आवर चिल्ड्रन. आख्खो संवसार आमी जोडलो, पूण आमचो आत्मो इबाडलो. भुरग्यांचो आमकां कसलो आदार. पाप सायब फ्रांसीस म्हणटा, डिवोट क्वालिटी टायम विथ युअर चिल्ड्रन. तुमच्या भुरग्यां बरोबर एक म्हत्वाचो वेळ तुमी सारात. क्वालिटी टायम. वी आर इन द रॅट रेस. आमी एक रेसीन पडलेली आसा आनी हे रेसीन आमकां टायम ना, आमकांच वेळ ना. जिविता पासत दुडू जोडटा आनी दुडवा पासत जिवीत मोडटा. भुरग्यां पासत गिरेस्तकाय जोडटा आनी गिरेस्तकाय जोडटा आसतना भुरग्यांक मोडून उडयता. हांव अमेरिकाक एके पॅरिशीन वेतालो आनी गेल्ली 14 वर्सां हांव वेता थंयसर ते पॅरिशीन. थंयसर म्हाका एकलो भुरगो मेवलो आनी हो भुरगो, हांव एके पॅरिसीन गेल्लो आसतना हो गोंयकार आमचो भुरगो, तो 3 वर्सां आदीं थंयसर आयिल्लो. 3 वर्सां आदीं थंयसर आयिल्लो म्हणटकूच आतां 16-17 वर्सां जालीं ताका. ताचें भुरगें 2 वर्सांचें आसलें, चेडूं. 2 वर्सां जावन 17 वर्सां जालीं तो आतां थंयसरूच आसा. 18 वर्सां जालीं थंयसर आसा. 3 वर्सांचे आसले, 3 वर्सांचे तो आयिल्लो तेन्ना. भाऊ भयणांनो, 18 वर्सां काम केलें ताणें थंयसर. 18 वर्सां गोंया येनासतना, कित्याक येवंक जायना जालें ताच्यान. 18 वर्सां. हांवें म्हणलें, बाबा कितें करताय तरी कितें? होच घरा म्हणलें पुरो जोडलाय ते. कितलें म्हणून जोडटा हिंगासर? कितें करतलो इतलें सगळें जोडून? नाजाल्यार पुलिसेक कंप्लेन करता म्हणलें. हो सारी 21 वर्सांचो बर्थडे पावलो चेडवाचो. 3 वर्सांचे तूं आसतना तुवें पडयल्लें चेडवाक. आतां 18 वर्सां जावन गेलीं. वस म्हणून सांगलें गोंया. पुरो जोड केल्याय ती. सांगना फुडें रडूंक लागलो. रडून म्हणूंक लागलो, फादर, बायल म्हाका एकूच कॉल करीत आनी सांगीत यो गोंया म्हणत जाल्यार हांव फर्स्ट फ्लायट घेवन वेता फादर गोंया. फोन करीत जाल्यार हांवें सांगलें जाल्यार म्हणटा, हांवें सोजमिया म्हणलें तिका हांव गोंया येवंक कोत्ता. ती म्हणटा, गोंया येवन कितें कोत्तलोय रे गाय म्हणून. गोंया येवन कितें कोत्तलोय? हो भुरगो त्रास कोश्ट काडटा भुरग्याच्या बऱ्या फुडाराक, मानून घेता. पूण तूं बापूय खंय रे बाबा? जिविता पासत दुडू जोडलोय आनी दुडवा पासत जिवीत मोडलोय मरे.
पेरेंट्स आर रिस्पॉन्सिबल. मोरीस लेथिसिया ह्या दाखल्यान बापसाहेब म्हणटा आवय बापाय जावन आसात पयली मिस्त्री, पयली शिक्षक, पयली भावार्थाची देव संदेशकारां, जातून भुरग्याचे कोरण्यो, भुरग्यांचे जिविताचे प्रभाव ती व्हडा प्रमाणान घालतात. माथेवाच्या शुभ वर्तमानान आमकां मेळटा पयले स्वर्गीचे राज सोदात आनी हेर सगल्यो वस्तू तुमकां मेळटल्यो. पयले स्वर्गीचे राज तांच्या आमच्या भुरग्यांक दिवंक मोगाच्या भाव भयणांनो आमचो कायदो आवय बापायचो. पूण खरें म्हणल्यार आमी पयले तांकां स्वर्गीचे राज दिता आनी मागीर आमी देवाचे राज तांकां सोदता. आनी एक मुद्दो एकदम गरजेचो तो म्हणल्यार आमी आमच्या भुरग्यांक भोव करून चेडवांक आनी चेड्यांक जेन्ना ती नवी पिरायेन भितर सोदतात तेन्ना तांकां शारिरीक शिकवण दिवंक गरजेची, ओ लिंगी शिकवण दिवंक एकदम गरजेची. ते सॅक्स एज्युकेशन म्हणटात पळय ते आमी आवय बापायनी दिवंक गरज. भोव करून आवयांनी चेडवांक आनी बापायन भुरग्यांक चेड्यांक दिवंक एकदम गरजेचें. तुम्ही जाणात कांय म्हयने आदी एका चेडवान आपणाचो अपघात केलो. शी कमिटेड सुइसायड बिकॉज ताका पयले म्हयनाडे जाले तेन्ना. ते हांव सारकें चिंतूंक पडलें आनी कशें जावंक शकता, कितें जालें काय म्हणून आपणाक. ताका लॉज कशी दिसली आनी ताकाच लागून ताणें आपणाचो जीव दिलो. भुरग्यांक म्हज्या भाव भयणांनो शिकोवन दिवंक जेन्ना आमची भुरगीं टिनेजर्स जातात, व्हेरी क्रुशियल पिरियड ऑफ देयर लायफ, तांकां चेड्यांक चेडवां बाबतीन आनी चेडवांक चेड्या बाबतीन मोगाच्या भाव भयणांनो शिकोवन दिवंक लिंगी बाबतीन एकदम गरजेचें. पवित्र सभेची शिकोवन वातिकान कावन्सिलाचो दुसऱ्या वातिकान कावन्सिलाचो दाखलो म्हणटा आवय बापायची जबाबदारी वाडटेल्या भुरग्यांक लिंगी शिकोवन लॉजन आसतना इश्टां कशी खरी आवय बापूय कशी दिवच्याक. बाबा भयणांनो आमकां स्वडांतली व्हड जबाबदारी म्हणल्यार टू बी ओपन टू लायफ, जिविताक उक्ती रावूंक. आमी आदी एक कायदो आसलेलो आदल्या काळार, हम दो हमारे 500, देवाचो कायदो तो. हम दो हमारे 500 म्हणल्यार कितें, 500 भुरगीं आसतालीं वय की ना. हांव जाणटींक आसूं वाडलेलीं आसात तांकां विचारीत जाल्यार तुमी कितलीं रे बाबा, आमी फादर 4 जाणां, आमी 5 जाणां, 6 जाणां म्हणटाले वय की ना. आमी म्हज्या घरान आमी 5 जाणां. वॉट अ जॉय टू माय मदर वेन एवरी वन कम्स टुगेदर. ती सगलीं ताची नातरां सगल्यांची भुरगीं एकठांय जातात तेन्ना कितली खुशालकाय. आदी आमी कायदो आसलेलो हम दो हमारे 500, मागीर न्हू आमी सरकाराचो कायदो पाडूंक लागल्या हम दो एन हमारे दो, एक चूल फक्त 2 मूल. आनी आतां आमी आमचो कायदो पाडटा हम दो एन नो मो. आज काजार जातात मोगाच्या भाव भयणांनो कितले ग्रँड्युअस सेलेब्रेशन, काय बरी आमची सेलेब्रेशनां लोन काडून कितें काडून हांव नको, पूण इतलो सोगोट दुरूद 15-20 लाख मोडून आमी लग्न जाता आनी 5-6 वर्सां भुरगेंच ना. आदी लग्न जाताली एका वर्सा भितर भुरगे जाताले, जिविताच्या देण्यांक ती उक्ती आसलेलीच. आमी जेजूचे राज न्हय, आमी देंवचाराचे राज बांदता मोगाच्या भाव भयणांनो. आनी इतलो देंवचार आमकां नाडटा आनी फुलोयता की आमची काजारां बरी जावची. घोराबो कितें पडूं पाड, घोराबो ना जाल्यार उपकारता पूण काजार बरें जावचें. आज मोगाच्या भाव भयणांनो आमकांच आमी विचारता आदी कितें घडटालें, आमची धाकटुलीं घरां पूण भुरगीं सारकीं बरूच आसतालीं. आमकां उगडास आसा आमी 5 जाणां, एक बांगडो आसतालो, 3 कुडके जाताले बांगड्याचे. आयज म्हाका तकली जाल्यार फाल्यां म्हाका शेपडी. पूण काय बरें आसलेलें. वी लर्न टू शेअर, देर वॉज जॉय इन शेअरिंग विथ वन अनदर. आज मोगाच्या भाव भयणांनो 4 रुमात पूण एकलो भुरगो, 4 सुणी.
आदी एकूच घर आसलेलें, एकूय बेडरूम एक बेडरूम आसलेलो पूण 500 भुरगीं आसलेलीं. म्हजो एकलो फ्रेंड आसा मिरामार, आनी ताका न्हू 10 भुरगीं. आनी हांवें म्हणलें ताका, हाऊ डू यू मॅनेज? फॉर द ओन्ली थिंग, वन पॉयंट इज आय हॅव टू सॅक्रिफायस अ लॉट ऑफ थिंग्स इन माय लायफ. बट आवर चिल्ड्रन हॅव नॉट गॉन एनी डे हंग्री. केन्नाच आमची भुरगीं उपाशी वचूंक नात. 10 जाणां मोगाच्या भाव भयणां भुरगीं. There are families who are open to life. आमच्या मध्ये अजून कुटुंब असतात जे उक्ते असतात देवाच्या भुरग्याच्या देण्यांक. मोगाच्या भाव भयणींनो, आमकडे देवान जायते दिलां. घोडे 2, 3, 4 भुरगीं देवान आमकां व्हड करपाक आमकां देवान तितली बेसांव दिल्यान जाल्यार आमी भुरग्यांक उक्ती रावूंक गरजेचें. भुरग्यांच्या आवय बापायची जबाबदारी बाप साहेब म्हणटा तांच्या कुडीचो आमी इलाज करूंक, जावं जेवण खाण हें आमकां सांगूंकूच नाका. देवाक आर्गां, देवाक दिनवास. मोगाच्या भाव भयणांनो, आमी आमच्या गोंयांत एकूय भुरगें भुकेन मेलोलें आयकूंक ना. पूण दुसऱ्या वाठारांनी, भारताच्या वाठारांनी जायतीं भुरगीं भुकेक लागून मरतात ती आमी आयकलां आनी वाचलां आनी पळयलांय. आनी भाव भयणींनो, असल्या हातून आमकां देवान रचूंक ना, ओर आमकां देवान जल्माक हाडूंक ना. देवाक आर्गां. पूण मोगाच्या भाव भयणींनो, आमच्या भुरग्यांची शारिरीक ओर फिजिकल निड्स करचे पावतले ताचे बाबतीनूय तांची न्हू सायकोलॉजिकल भावनांची आकारणी करूंक गरजेची. जायते पावटी आमकां आतां शिकोवप सांगता ते भाशेन 4 भुरग्यांतले एकले भुरगें ऑटिस्टीक चायल्ड जाता. कित्याक लागून? कित्याक आवय घडये आपणाच्या बेसार आसलेली भुरग्याक कुसव्यान घेतलेले तेन्ना शी हॅज गॉन थ्रू ट्रेमेंडस स्ट्रेस. आनी अशें तांच्या घरच्या वो हेर कारणांक लागून ह्या भुरग्याचेर प्रभाव पडलेलो आसा. आनी जेन्ना भुरगें जल्माक येता तेन्ना ताका मानसीक गरज आसता, सायकोलॉजिकल निड्स. आमच्या भुरग्यांक दुबाव बीन आमी बरें शिकोवप दिवंक करता. कितली हारपीट जाता आमी बरें शिकोवप करपाक. पूण त्याच बरोबर मोगाच्या भाव भयणींनो, भुरग्यांक शिकोवप दिता आसतना वी कॅन नॉट प्रेशरायज देम बियॉन्ड देयर कॅपेसिटीज. आज कितले कॉम्पिटिशन आसा आमचे मदें. शेजाऱ्यांच्या भुरग्यां मदें आमी तांकां कंपेर करता. हें आनी तुमकां हांवें सांगूंकूच नाका. तांकां कसल्या उतरांनी आमी पाचारता. आमच्या भुरग्यांक, म्हज्या शेजाऱ्याचो भुरग्यान सायन्स घेतला, तुवें सायन्स घे. म्हजे शेजाऱ्याचो भुरगो पियानोक गेल्लो आसा, ऑर्गन वाजोवपाक गेल्लो आसा, तूंय वच. म्हजे शेजाऱ्याची चेडू काराटेक गेल्ले आसा, तूंय वच. कितले म्हणून ह्या भुरग्यांक ल्हानपणांतल्यान आमी असल्या कॉम्पिटेटीव वर्ल्डान भाव भयणांनो वयर काडटा. आनी ताचो परिणाम ती व्हड जातकूच आमकां गमोन येता. 32% of our youth are suffering from mental stress, mental breakdown. 32 हे नाशिल्ले आमच्या गोंयांत. जायते पावट भुरग्यांक आमी परफेक्शनिस्ट म्हणटात ते आमी जायते पावटी आमकां कितें जाय भुरग्यांनी जालोलें तें आमी करूंक भाव भयणांनो भुरग्यांक फोर्सार करता. हांव आपोवणेच्या केंद्रान वावर करतालो तेन्ना मुणयारपण करतालो तेन्ना म्हाका भाव भयणान एकलो भुरगो आसलेलो आनी ताका पाद्री जावंक जाय आसलेलें. 12th केलोली ताणें आनी ताका पाद्री जावंक जाय आसलेलें. आवय कशीच ताका दिना जाली. इतलें की तिणें म्हाका पर्यंत म्हणलें, फादर आमी तुका बरो करता पूण तूं आमगेर आनीक हें नाकाय, म्हज्या पुताक पाद्री जालोलो नाका. हो भुरगो म्हाका भाव भयणानो आवयन फोर्सान लग्न केलो. 1.5 वर्सां भितर ताचें लग्न मोडलें, ताच्या गुन्यांवाक लागून न्हय. आनी आयज ताची आवय मरून गेल्या. देवान तिका सारनाचो विसव दिवं. तो म्हणटा, माय मदर रुईन माय हॅपिनस. भुरग्यांक जी आवड आसा, जें कितें जावंक सोदतात तें जरी तर तांच्यांनी मनान काळजान मागण्यांत विचार करून थारायलां, तांकां आमी पाठिंबो दिवंक गरज.
आज जरी तर आमच्या घराब्यांनी भुरगीं नाच जाल्यार आमच्या देव आपोवण्याकूय एक व्हडलो धक्को बसतलो. पूण देव मोगेच्या भाव भयणीनो आपणाच्या पवित्र सभेक केन्नाच सोडचो ना हें आमी थीर बरें जाणा. घराब्यांत मागणें बाबू भयणीनो आमच्या भुरग्यां सांगाती ल्हानपणांतल्यान मागणें करप. थोडो वेळ मागण्याचो एकदम गरजेचो. एक दीस हांव आनीक 2च मिनट हांव एक दीस विजिटाक गेल्लो तेन्ना 4:30 सुमार 2 हांवें पळयली एक आवय आपणाच्या दोगांय भुरग्यांक घेवन थिंगा आयपॅड आल्तारा कडेन दवरला आयपॅड आनी दिमेर रावून रोजराचें कोंत घेवन मागणें कोत्ता. आनी हांव सारको सरप्रायज जालो. 4:30 आमी चडशे 8 बतेश कोत्ता न्ही. दिमेर रावून आयपॅड घेवन आनी मागीर म्हाका गमलें की तेगेलो आमच्या UK आसा आनी 5:30 तो कामाक वचपाचो. म्हणटकूच गोंयच्या 4:30 वाजता सांजेच्या तो कामाक वयचे पयलीं भुरग्यां बरोबर आनी आपणाचे पत्नी बरोबर सद्दां सारको तेस करतात ती व्हिडिओ कॉल करून. बाबा भयण्यानो काय बरें काय बरी देख. असली आवय बापाय आमच्या घराब्यांनी आसूंक गरजेचे. आनी जेन्ना असली आकारणी ल्हान ल्हान वस्तू वरवीं आमी करतले ताचो सुबाव फोड एकाक 30 एकाक 60 आनी एकाक 100 आमकां दुबाव बीन मेळटलोच. बाबा भयणीनो भुरग्यांक रीत रोवीश हो तांकां कितें बरें आनी वायट हाचे मदें संबंद सांगूंक एकदम गरजेचें. बरें आनी वायट हाचे मदें. बाबा भयणीनो भुरगीं चुकतात तेन्ना तांकां शिटकावूंक हाका आनी कसलोच इट्स इनडिस्पेन्सेबल. हांव सालिगांवचे सिमनारीन प्रिफेक्ट आसलोलो एकलो भुरगो थंयसर मेळ्ळो. आमकां रातची गेम पळयताली आमी युरोपियन कप फायनल पडून वयताल्यो तेन्ना हांवें एकल्या भुरग्याक पळयलो की तो मोबायलाचेर उलयता म्हणून. हांव सारको अजाप. मोबायलाचेर भुरग्यांक काय मोबायल घेवपाक जायनाच. मोबायलाचेर उलयतालो हो भुरगो. हांवें म्हणलें बाबा हो मोबायल खंयचो. तेन्ना नोकिया N97 कितें तरी 25,000 पडटाले त्या मोबायलाक. आब्बा म्हणलें तुकडे इतू म्हारगायेचो फोन रे 25,000 आनी तूं फीज मरे फारीक करिनाय. मागीर उगडास आयलो की आमचो फादर रॅक्टर म्हणटालो आपणाचे पयशे ना जातात ह्या दिसांनी म्हणून. मागीर आमकां दिसलें घोडी हो भुरगो बा काडिना मरे तेगेले पयशे ताच्या रुमान वचून. मागीर हांवें कितें केलें हांवें ताका रातचो त्या प्रिफेक्टा कडेन व्हेलो. हांवें ताचें बॅग पळोवया म्हणलें. ताचें ट्रंक ओपन केलें जाल्यार चावयो मेवल्यो. त्यो चावयो ताणें रॅक्टराच्या रुमांतल्यो काडलेल्यो. आनी हो मिस्ता भुरगो चोरतालो. ताच्या आवय बापायक तेच रातीक म्हणलें फादराक रॅक्टर आतांच आपय ते कित्याक भिरांत न्ही तो उडकी मारून आनी जीव दीत म्हणून चोरी सांपडली म्हणून. आवय बापूय आयली ताची आपयली तांकां तेच रातीक 2:30 सुमार पावली सकाळच्या. आनी म्हणूंक लागली हांवें तिका सांगलें बाये पळय तुजो भुरग्यान हे भाशेन चोरी कोत्ता. ताणें आनी एकल्या फ्रेंडाक आपणाच्या ड्रम सेट पर्यंत घेवन दिलां पयशांचे. ना आपणाचो भुरगो केन्नाच चोरी करचो ना फादर. तूं ताचेर बोगलांड घालताय. तुमचें केन्ना बरें जावपा ना. म्हजो भुरगो केन्नाच चोरी करपाचो ना. आनी अशें म्हणून आमचेर गाराणी घालून ती म्हणूंक लागली हांव म्हज्या भुरग्याक व्हरतां पूण म्हजो भुरगो चोर न्हय. बाबा यो म्हणूंक लागली. वेंगेन दवरलो आनी भुरग्याक घेवन ती गेली. बाबू भयणीनो वर्सां बोळांतलीं 10 वर्सां 3 वर्सां आदीं एक व्हडलो काऊज घडलो मडगांवां. थंयसर एका तरणाट्यान दिसाचो एका कोण ते गोल्ड स्मीथ आसलेलो पेपराचेर म्हाका खबर आयिल्ली ती न्ही कोणाक मारलो म्हणून ताका एरेस्ट केलो पुलिसेन. एका तरणाट्यान एका गोल्ड स्मिथाक एका कोण तो आमचो शेटयाक 2-2.5 वरांचेर जिवेशी मारलो चोरी करता आसतना. हो भुरगो भावा भयण्यानो तोच जो हिंगासर चोरतालो पळय तो. आवय बापायन जरी तर ताका त्या दिसा 1-2 सिक्सर मारलेल्यो जाल्यार हो त्या दिसाक आयच्या दिसाक पावचो नासलो. आल्फ्रेड रोजाचें कांतारा ताका गोडार घालूंक वेता तेन्ना ताका विचारता नो पुताक तूं कितें तुजी येवजण. तो म्हणटा कितें मांयक आपणा कडेन उलोवपाक जाय. मांयक एक जाप दिवपाक जाय. आनी मांय जाप कोत्ता तेन्ना मांयक तो सांगता मांय हांव तुज्या कानांत कितें सांगूंक सोदता. आनी काडटा आनी कितें कोत्ता घास काडटा कानाक.
आनी मागीर म्हणटा जेन्ना हांवें पयलींच चोरी केल्ली तेन्ना जरी तर तुवें म्हाका शिटकायल्लोय जाल्यार हांव ह्या दिसाक पावचो नासलो, ह्या दिसाक पावचो नासलो. मोगेच्या भाव भयणीनो, जो कोण वेदीक चुकता तो वावांक चुकता, जो वावांक चुकता तो गांवांक चुकता, आनी जो कोण गांवांक चुकता तो देवाक चुकता. आमच्या भुरग्यांक रीत रोविशीन, माणसुकेन आनी देवाच्या मुल्यांनी, जेजूच्या मुल्यांनी वाडोवंक आमकां जोण एकल्याक कृपा आनी बोड मागुया. आनी एकेखेरीत भशेन जायतीं आमची तरणाटी लग्न जाल्ले घरा बी आसात, भुरग्याच्या देण्यांक ती खरेपणी रावतात, पूण तांकां कांय कारणांक लागून आजून तांची कूस उक्टी जावंक ना. तांचे पासत ह्या मिसांत मागुया. आनी जी देवान कूस उक्टी करून दिल्ली पूण जायत्यांनी गोरपाट केल्लो आसा, भुरग्यांक नाकारलेलीं आसात, तांकां बोगसणें आनी ध्यान गिन्यान दी म्हूण आनी काळजामनाची लांब रुंदाय फावो कर म्हूण त्याय आमच्या भावा भयणां पासत ह्या मिसांत मागुया. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सगळे आमी उबी रावया आनी आमची मागणी त्याच दोयाड मोगाड बापा सरशी सगळे भोगतीन बाबार्थान आमी घालुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडारी देवाचो वावर फुडें व्हरतना आपले पोरजेक देवाक लागीं हाडूंक ओदीक करूंक आवय बापायक आपल्या भुरग्यांची बरी काळजी घेवंक शिकोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपले पोरजेचे जिवीत राखूंक आनी सांबाळूंक तशेंच ल्हान आनी वाडलेले भुरग्यांनी बरें शिकप करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. लग्नीक जिवितांत दर एके आवयन आपल्या कुसव्यांत भुरग्यांक रचून येता तेन्ना तांचो गोरपात करूं न्हय, पूण मोगान त्या भुरग्याचो सांबाळ करून ह्या संवसारांत हाडूंक आवयांक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. जायते भुरगीं आवय बापूय ना जावन अनाथ आश्रमांत आसा. तांचेर देवाचो शुभम आशिर्वाद मागतना तांचो सांबाळ करतल्या वडिलांक बरी भलायकी आनी भुरग्यांक बरें मार्गदर्शन दिवंक वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. सुर्गीच्या मोगाड बापा ही आमचे दुयेन आमच्या सगल्यांच्या नांवान तुजे मुखारी प्रार्थना दवरल्यात ती तूं दुयेन आयकून घे आनी आमकां सगल्यांक तुज्या मोगान आनी कृपेन राख आनी सांबाळ. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. गोराब्यांत भुरग्यांचे देणे आनी उंडो आनी सोरो.
भुरगीं जावन आसात घोराब्यान वाडलेली व्हड गिरेस्तकाय ती दुडवांक ओ कसलेय वस्तूंक सोड करूंक जायना. भुरगीं घोराब्याक खुशालकाय हाडटा. गिरेस्तकाय मनशा लागीं कितली आसा तें कोण विचारिना, पूण भुरगीं कितलीं आसात तें पयलें विचारता. घोराब्यान आवय बापूय भुरग्याच्या देण्या पासत दिनवासून आनी तांचो बरो सांबाळ करूंक आपले आवडे ह्या उंड्या आनी सोऱ्या बरोबर बापाक उबारता. दाना तयारे वेळार आमी गायन घेवया C11 पेज नंबर 32. C11 पेज नंबर 32. Bitoy tami amchi dana Kes borobor amchi chipna Mandatos li korvor dana Bodol somya amchi mona Mandatos li korvor dana Bodol somya amchi mona. अशा भयणी बाबांनूय आमचे बलिदान सोरपतवेदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण आमी मागुया. हे तुझ्या बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपले पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्वर मानून घेऊ. भोव मोगाड बापा तुझे पोरजेची बेटवणी मानून घे. भाग्योन बोनवेंतुराचे पोरवे समयार आमी ती तुका समर्पिता आनी ताचे वरवीं तुज्या ओप्रिमीत मोगाची काकलूत बगूंक आमकां फावो जावं म्हूण मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पोर तुमचे सोवे हासू आमची काहार जाऊ बहारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरपतवेदारा आनी सासनाच्या देवा सोर्वकाली आनी सोर्वताई जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेष्ठ गुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दवर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बोडान सुफोड करताय. तुझ्या विस्वाशी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय. तुजे सोडवणेचो फोळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगल्या देवदूतांनी भोगतां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. Taka, soy, soy.
म्हाका रस तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमयाची जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपले कुशेन कोश्ट मरून सुसुंगवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पोवची सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं ईश्वर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा भक्ताच्या मनाक आमी गायन घेवया U33 पेज नंबर 248 U33 पेज नंबर 248 Sabas ibota Sogli boro tu Dalio pedator Krista Soy divotam so Deus soy divotam so Deus soy Jesus soy Jesus, soy Jesus, soy il consagraci vita, bogdaco patlau koria, devaciva karnikoru, sasnagdace subugya. Soy divotam so Deus soy divotam so Deus soy Jesus soy Jesus soy Jesus soy Bagiwan należam czas, kariam cię pasod winoti kor. Krista pasaniam kafawozam cię. Pracuja sor podvedarani sasnacha deva, ależ tuja bogtan mój mi wąt korun, tu zogonit mogam czytaj tu dakuj tasai, taci degion tuja putaco viswashi puni patlau korun, taci vinoni namka kurpadi, Krista amcia sumia vorvi. Amen. Devaco आशीर्वाद असून सदा काल आमचे थाय. Amen. Bagiwon alis mogana Lubliancia Askaria Bagiwon alis mogana Lubliancia